नमस्कार भाईंदारांनो. न्यूज गोवा चॅनलात तुमच्या सगळ्यांचे परत एकदा स्वागत. इश्टानो, मिराबगच्या ते 4 प्रोटेस्टर जाणे गोंय विधानसभेत काल फलक दाखयले आणि आपलो जो निषेध आसा किंवा आपले जे मागण्यो आसा त्यो सरकाराच्या आणि गोंयच्या जनतेच्या निदर्शनात आणि लक्षांत हाडून दिवपाचो यत्न केल्लो. ते एक रात कादयेंत उरले. तांणी काल बेल घेवं नाशिल्लो. आयज ते पर्सनल बॉन्डाचेर सगळे सुटल्या आणि ते सुटले उपरांत गोवा फॉरवर्डचो चीफ विजय सरदेसाय म्हणजे फातोर्डेचे आमदार हांणी हार घालून त्या सगळ्यांचो सन्मान केलो आणि सांगलें की गोंया खातीर जे लोक उबे रावता ते टेररिस्ट केन्नाच जावपाक शकना. ते गोंयच्या हिता खातीर आपल्या गांवां खातीर उबे रावल्या आणि गांव वाटोवपाच्या ह्या तांच्या यत्नांत सरकार तांकां टेररिस्ट थारोवपाक सोदता. ते केन्नाच जावचें ना. इश्टानो, गोंयांत ज्या तरेचे सद्या आतां कांय घटना घडणुक्यो घडपाक लागल्या त्यो नेमक्यो गोंयांक खंय व्हरतल्यो, खंयचे दिशेन व्हरतल्यो असो प्रश्न आतां पडपाक लागला. मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत हाणें काल विधानसभेत ते जे 4 तांणी फलक थंय दाखयल्ले तातूंत आपा नायक जे ज्येश्ठ तांचे भितर आसा, उपेंद्र नायक उर्फ सागर नायक, मागीर हेमंत तशेंच हें आसा नांव आसा, मागीर उमेश नायक अशें तांची सगळे चौगांची नांवां आसा. आपा नायक, उपेंद्र नायक, सागर नायक उर्फ हेमंत आनी उमेश नायक अशीं त्या चौगांची नांवां आसा. ते आयज भायर आयल्या आनी लोहिया मैदानाचेर जो कार्यक्रम चल्लो उपोशणाचो किंवा आंदोलनाचो कार्यक्रम ते थंय आतां वतले. एकूण परिस्थिती तशी गंभीर आसा. मुख्यमंत्र्यांनी कालचो जो स्टेटमेंट केल्लो तो स्टेटमेंट गोंयच्या जनतेन तसो बरे तरेन घेवना, बरे भशेन घेवना आनी बरे स्पिरिटान घेवना. कारण आंदोलन करते हे टेररिस्ट केन्नाच जावपाक शकना. तांकां टेररिस्ट प्रवृत्तीचे म्हणून काल मुख्यमंत्र्यान एक नवी डिबेट, नवे एक खंय तरी नॅरेटिव्ह सेट करपाचो यत्न केला. टेररिस्ट कोण? जे देशाच्या विरुद्ध कारवाई करता, ज्या देशाच्या भविश्याचेर संकट हाडपाक सोदता आनी जे हातांत बंदुको घेता आनी देशाक चॅलेंज करता. मिराबागच्या लोकांनी, मिराबागच्या गांवकऱ्यांनी अशें कोणाक चॅलेंज केल्ले? तांच्या हातांत कितें आशिल्लें, कसलीं शस्त्रां आशिल्लीं आनी ताणें कोणाक अशें मोठें आव्हान दिल्लें की आमी जर आमचे मागणे पुराय जाले ना जाल्यार तुमकां आमी अशे तरेन सगळे काबार करून उडयतले, अश्यो कोणाक धमक्यो दिल्ल्यो? कोणाकच दिवनाशिल्ल्यो. ते आपलें आंदोलन खूब बरे तरेन शांततापूर्ण पद्दतीन आनी आपले जे मुद्दे आसा की आपले जे म्हणणें आसा ते आतां मेरेन सतत ते मांडत आयल्या. ते तोंडान उलयता, ते तोंडान आर्गुमेंट करता आनी तांचे आतां मेरेन सरकाराक किंवा जे जे संबंदीत लोक आसा, WRDचे ऑफिसर आसा, तांकां समजतायेन सांगपाचो तांचो यत्न आसा. पण फाटले कितलेशेच आतां दीस जाले तांचे हे म्हणणें, 25 दीस जाले अशें तांचें म्हणणें आसा, तांचें कोणूच आयकपाक तयार ना. तांकां नेमकें थंय कितें चल्लां तेंवूय कोण सांगना. पयलीं हो बंधारो 30 MLDचो आशिल्लो, मागीर तो 40 पावलो, हालींच्या म्हणजे कांय दिसां पयलीं तो 50 MLD म्हणून सांगताले आनी आतां जो फायनल रिपोर्ट आयला ताचे वयल्यान तो 60 MLD असो ताची एक व्याप्ती एक सरकारान थारायल्या. आतां ह्या बंधाऱ्याक लागून जी डॅमेज जावपाची आसा ती मिराबागच्या गांवकऱ्यांनी जो अभ्यास केला त्या प्रमाण थंय तांचें देवूळ वतलें, थंय तांचें अस्थि विसर्जन जें जाता ती जागा बुडटली, गणेश विसर्जन आसा ती जागा बुडटली, कांय घरांकय तांच्या थंय एक बुडपाचो एक धोको आसा आनी बरेचशे कांय गजाली ज्यो तांकां सरकारान केन्नाच सांगूना अश्यो थंय गजाली आसा. काल लोकल MLA आनी विधानसभेचे सभापती गणेश गांवकर हांणी सांगलें की आपणाक सगळो इशू खबर आसा, थंय कितें जावंक शकता आनी कितें जावंक जाय हें आपूण जाणा. आपूण लोकां कडेन चर्चा केल्या आनी आपूण कांय लोकांक घेवन मुख्यमंत्र्या कडेनूय आयिल्लो. इश्टानो, फुडें वचचे पयलीं एक म्हत्वाची सुचोवणी. आमी न्यूज गोवा चॅनल हो गोंया आनी गोंयकारां खातीर सुरू केल्लो. ताका तुमी दिल्लो मोग हो खूब म्हत्वाचो आशिल्लो.
आतां खंय तरी आमकां आर्थीक दृश्ट्या स्थिर जावपाची गरज आयल्या. तुमच्या मदतीची गरज आसा. आमी एक जॉयंट बटन तुमकां थंय सकयल दिलां. ताचेर 3 ऑप्शनां आसा. तातूंतलें एक खंयचें ऑप्शन जें तुमकां जाय तें तुमी क्लिक करा आनी ह्या चॅनलाक तुमी मदत करा. तशेंच तुमचो मोग आनी तुमचो आशिर्वाद हो असोच फुडें कायम उरतलो अशी आस्त बाळगून आमी चॅनलाचें काम ह्या फुडें इतल्याच विश्वासान व्हरतले हें तुमकां उतर दिता. सो तशें भिवपाचें कांय गरज ना. चर्चेन सगळे प्रश्न सुटूंक शकता. पूण जेन्ना सभापती हें सगळें सांगताले तें लोकांचें म्हणणें अशें की आतां इतले दीस जाले आमी आंदोलन करता, सभापती एकूय दीस थंय कित्याक पावलो ना? किंवा आमचे कडेन तो कित्याक चर्चा करना, आमकां कित्याक समजावन सांगना की कितें नेमको हो प्रोजेक्ट कशा संदर्भांत आसा. तर तातूंतले जे आपन नायक आनी प्रेसा मुखार उलयता आसतना सांगलें, जेन्ना ते खात्यांतल्यान सुटले तेन्ना तांणी सांगलें की हो प्रोजेक्ट हो लोकांक, शिरोडेच्या लोकांक उदक दिवपा खातीर ना. हो पिवपाचे उदकाचो प्रश्न ना किंवा पिवपाच्या उदका खातीर हो प्रोजेक्ट ना. हे प्रोजेक्टांतल्यान थंयचे जे कांय प्रकल्प व्हडले व्हडले ते जमनीचेर येवपाचे आसा, ज्यो जमनी कांय लोकांनी विकत घेतल्या आनी थंय जे मोठे व्हडले व्हडले प्रोजेक्ट हाडपाचे आसा ते सगळे प्रोजेक्टांक उदक सप्लाय करपा खातीर मेराबागच्या ह्या बंधाऱ्याचो वापर सरकार करपाक सोदता. सरकार ह्या मोठ्या मोठ्या प्रोजेक्टांक फॅसिलिटेट करपाक सोदता, तांकां उदक दिवपाक सोदता. नांव सांगता आसतना शिरोडा मतदारसंघाच्या लोकांचें सांगता. शिरोडेच्या ह्या आमदारान म्हणजे सुभाष शिरोडकर जे WRDचे मंत्री आसा, संबंदीत खात्याचे मंत्री आसा, तांणी आतां मेरेन धडेकारांक किंवा मेराबागकारांक हो विशय केन्नाच येवन सारको स्पश्टपणान कित्याक सांगना. ह्या पयलीं जेन्ना लोक गेल्ले शिरोडकरांक मेळपाक तर तांचें म्हणणें अशें की देवाचो सोपूत घेवन तांणी सांगिल्लें, सातेरी देवीचो सोपूत घेवन सांगिल्लें की हो प्रोजेक्ट आतां परत केन्नाच जावचो ना. पूण तरी आसतनाय हो प्रोजेक्ट थंय आतां परत काम करपाक तांणी स्टार्ट केलें. एका कंपनी कडल्यान NOC घेतल्या, जी न्हंयचे देगेर ज्या कंपनीचे थंय जमीन आसा तांची NOC घेतल्या आनी भलतेच कडेन थंय खणप सुरू जालां. हें सगळें जें आसा तांचें म्हणणें की सगळें इल्लिगल पद्दतीन चल्लां. हें लोकांच्या कल्याणा खातीर कांयच चलूना आनी लोकांचें बरें करपा खातीर जर सरकार हें कांयच करना अशें ठामपणान ते आयज सगळें सांगता. परिस्थिती अशी आसा की हें सगळें सुरू आसतना जी विधानां येता, काल मुख्यमंत्री ज्या तरेन थंय तिडकलो, ज्या तरेन ताणें थेथायट केलो, जो सर्वसामान्य सदस्य सुद्दां अशे तरेन केन्ना थेथायट करना. राज्याच्या मुख्यमंत्र्याक इतलो डिस्टर्ब जावपाचें कारण कितें? एखादो प्रोजेक्ट हो जावपाक जर जाय जाल्यार सरकार सगळ्यान बाबा पुता करून तांची समजुताय काडून आनी बाकीचे सगळे पद्दतीन तो प्रोजेक्ट हो करपाचो यत्न करता, लोकांची समजूत काडपाचो यत्न करता. लोक विधानसभेत पावले. आतां विधानसभेचे जे सगळे थंयची जी एरिया आसा, थंयचे जे जाच्या अख्यात्यारीत ती सगळे कामकाज येता ते सभापती. आतां सभापतीन थारावपाक जाय की कोणाचेर कारवाय करप आनी कोणाचेर कारवाय करप ना. मुख्यमंत्री सजेस्ट करपाक शकता हेंचेर कारवाय जावपाक जाय, कारण लिडर ऑफ ऑपोजिशन, लिडर ऑफ हावस म्हणून तांकां तो अधिकार आसा. पूण ज्या तरेन सभापती आसतनाय ज्या तरेन मुख्यमंत्री हे तांकां भायर काडा, तांकां अटक करा, तांकां अशें करा, तांकां तशें करा अशें जे सांगताले ते खुबशे गोंयकारांक ते अजिबात रुचूना. तांची भाशा तर कोणाकच आवडूना आनी लोकांक तातूंत एक गजाल जाणवली की हातूंत सगळे अपरिपक्वता, इमॅच्युरिटी सगळी आसा काय कितें. ही समजूतयेचे कसलेच लक्षणां सरकारा मदीं कित्याक दिसना. इतले चायल्डीश म्हणजे बालिश पद्दतीन सरकार कित्याक वागता. कारण जेन्ना लोकांक तुमी टॅररिस्ट प्रवृत्तीचे म्हणजे अतिरेकी प्रवृत्तीचे अशें म्हणून जेन्ना संबोधता, गोंयभरांत खंय ना खंय आंदोलनां सुरू आसा. मेराबागकारांच्या परसी हांगा तीव्र आंदोलनां ह्या पयलीं 2-3 आंदोलनां मोठी जाल्या. आतां तुमी जर सगळ्यांकच अतिरेकी म्हणपाक लागतले जाल्यार ह्या राज्यांत अतिरेकी नाशिल्ले कोण आसा हें एकदां सरकारान सांगचें पडटलें. कारण आंदोलन करपी समजा जर अतिरेकी आसा जाल्यार गोंयभरांत सगळेच कडेन आंदोलनां आसा आनी ज्या आंदोलकांक आंदोलन करपाक प्रवृत्त करता आपल्या चुकीच्या निर्णयाक लागून तांकां लोकांनी कितें म्हणप, तांकां लोकांनी कसलीं नांवां दवरप हें एकदां मुख्यमंत्र्यान स्पश्ट करपाक जाय. मुख्यमंत्र्याचें हें सगळें चालू आसतना BJPच्या ज्या तांचो सोशल मिडिया सेल आसा ताचे हेड रुपेश कामत
आणि तर ताजेर आनी आपले खंय तरी एक पांडित्य पातळळां आनी ताजे म्हणणे प्रमाणे जरी हातान AK-47 नासली तर तांची वृत्ती आसा ही टेररिस्ट प्रवृत्तीची आसा आणि दे आर टेररिस्ट इन मेकिंग, म्हणजे ते दहशतवादी जावपाच्या मार्गार आसा. आतां BJPन आंदोलनां करूनच आपली राजकीय कारकीर्द घडयली, हाच्या परस तीव्र आंदोलनां करून ताणें सगळ्या जनतेक खंय तरी आपलो एक वेगळो विचार सांगपाचो यत्न केलो. ते आयज आंदोलनां करता म्हणून बाकीच्यांक टेररिस्ट म्हणपाक लागल्या किंवा टेररिस्ट मनोवृत्तीचे म्हणपाक लागल्या. हें अतिशय हास्यास्पद आसा आणि ते जे लोक करता, आतां रुपेश कामती सारक्या मनशान ह्या विशयाचेर इतल्या टोकाक वचून उलोवपाची तशी कांयच गरज नाशिल्ली. ज्या लोकांनी पोलीस स्टेशनाचेर दगडफेक केली, पुलिसांक जखमी केले, आतां हो खरें म्हणल्यार हो डायरेक्ट स्टेटीक चॅलेंज करपाचो विशय आशिल्लो. जेन्ना स्टेटीक एखादो स्टेट पोलीस मशिनरी किंवा स्टेट एडमिनिस्ट्रेशनाक जेन्ना अशे तरेन शस्त्र हातान घेवन जेन्ना कोणी चॅलेंज करता, खरें म्हणल्यार तांकां डायरेक्ट पुलीस एक्शनीची पुलिसांक मुभा आसता. नशीब पुलिसांनी एक्शन तेन्ना घेवना, पूण ते लोक आयज मंत्रिमंडळान आसा. ते लोक, तातूंतले कांय लोक जांचेर गंभीर भ्रश्टाचाराचे आरोप आशिल्ले, ते लोक आज सरकारांत आसा. जे क्रिमिनल, जे गुंड म्हणून तांचे जे फेमस आशिल्ले गोंयभरांत, ते आज सरकाराक आमदार म्हणून पाठिंबो दिता. रुपेश कामत आनी तांचे बाकीचे जे आसा ते तांकां कितें नांव दवरतले, एकदम हेंय स्पश्ट जावपाक जाय. जर आपल्या हक्कां खातीर, आपल्या गांवां खातीर उबे रावल्ले लोक जर टेररिस्ट मनोवृत्तीचे, जाल्यार तुमच्या बरोबर आशिल्ले लोक कोण, एकदम स्पश्ट करा. आनी मंत्रिमंडळांतल्या कितल्या लोकांचेर केसीस आसा आनी कशे तरेच्यो आसा, कसले तरेच्यो आसा, हेंय एकदां लोकांक तुमी सांगपाची गरज आसा. सर्वसामान्य मनीस जेन्ना हक्का खातीर लडटा, लोकशायेनूच तांकां तो अधिकार दिला सत्याग्रहाचो किंवा अशे तरेन एजिटेशन करपाचो आनी तातूंतल्यान आपल्या मुद्द्या कडेन, आपल्या मागण्या कडेन सरकाराचें लक्ष वेधून घेवपाचो. आतां अशें जेन्ना करता, तुमकां हँडल आनी टॅकल करपाक लोकांक जमना, हें मान्य करा. तुमकां इश्यू हँडल करपाक अजिबात जमना. तुमकां एकय विशय तुमचे सल्लागार कोण हें स्पश्ट जायना. कारण ज्या तरेन सरकार सद्या वागता, ती पद्दत अतिशय इमॅच्युअर अशे तरेची हें आतां हळू लोकांकूय कळपाक लागला. खंयच्याच विशया कडेन एक गांभीर्य दवरनासतना पळोवप, शॉर्ट टर्म विचार करप, एखाद्या विशयाचेर रोखडेच रिएक्ट जावप, ह्यो ज्यो पद्दती आसा ह्यो एक बरे मॅच्युअर राजकारण्यांक अजिबात शोभना. बऱ्या सरकाराक अश्यो गोश्टी, अशे तरेच्यो कारवायो शोभना. आतां काल ज्या लोकांनी फलक दाखयल्ले, खरें म्हळ्यार सरकाराक सांगूंक मेळटालें आसूं ते भितर आयले, तांणी आपले मुद्दे, हे मुद्द्या कडेन सरकाराचें लक्ष वेधलें, पुरो आतां तांकां वचुनी अशें म्हणपाक मेळटालें. पूण एक रात तांकां भितर दवरपाची कुमकुमी सरकाराक आशिल्ली. बरें जालें, तांकांय कळ्ळें की जेलींत रावप कशें आसता. तांच्या मनांतलो भंय पयस जावपाक ही गजाल आनी बरी जातली. कारण ज्या लोकांनी केन्ना तुरुंग पळोवना, तुरुंगवास पळोवना, त्या लोकांक अशे तरेन तांची मनां घट जावपाक सरकारच प्रवृत्त करता. आतां इतलें जालें म्हणून निराबाक्कर ओगी रावतले काय कितें? अजिबात रावचे ना. हाजें कारण अशें की ते भायर आयल्या उपरांत तांणी जी प्रेस कॉन्फरन्स घेतली, पयलीं विजय सरदेसाय आनी तांच्या सहकाऱ्यांनी तांचें स्वागत केलें, तांकां हार घातले आनी तांकां सांगलें की भिवूं नाका, आमी तुमचे बरोबर आसा. सावड्डेचे विशय आमी घेतले हातान आनी आमी झगडटले तुमच्या खातीर. आतां सरकारान लोकांच्या मदीं मनांत अशे तरेचो एक विचार सरकारानच घालून दिला. कारण जे लोक भितर गेल्या तातूंतले कांय लोक BJPच्या बूथ कमिटीचे सुद्दां लोक आशिल्ले. जे बुथाचे थंय जेन्ना इलेक्शन जातालें, थंय ते एजंट आशिल्ले, पोलिंग एजंट आशिल्ले कांय जाण. सो अशे लोक जे सक्रीय BJPचे एका टायमार कार्यकर्ते आशिल्ले, ते आज रोखडे टेररिस्ट जाता आनी तांकां टेररिस्ट म्हणून तांकां संबोधता. ही गजाल ही कोणाच्याच पचिनी पडपाची ना. विधानसभेंत फलक व्हरप, फलक दाखोवप हें कितें पयले फावट घडटा अशेंय ना. ताणें फलक कागदां दाखयल्या. आतां हे नियमानुसार हें गैर आसा, चुकीचें आसा, हेंवूय सगळ्यांनी मान्य करपाक जाय. पण जेन्ना लोक आंदोलनाच्या मुडान देंवता तेन्ना कितें बरें कितें वायट हाचो लोक चडसो विचार करना. सरकारान ताचे फाटले तो विचार आनी फाटलें जें स्पिरीट आहा तें समजून घेवपाक जाय. सरकार तें समजून घेत ना. सरकार
दडपशाहीचो जो मार्ग अवलंबता सध्या सगळ्या गजालींत, की लोकांक चिड्डून लोकांक भंय घालून अटक करायला तांकां भितर वडयले तांकां ही भाशा वापरून जर लोकांक भिवोवपाचो जर सरकाराचो विचार आसा जाल्यार सरकार आज लोक तसल्या म्हाका भिवपाच्या परिस्थितीन लोक अजिबात ना. लोक जेन्ना कुट्टा लोकांक एक गजाल कळ्ळ्या आज उठूं ना जाल्यार केन्नाच उठचे ना, कायम न्हिदून उरतले. म्हणून लोक जेन्ना संदी मेळटा तेन्ना पूर्ण ताकदीन आनी पूर्ण सगळे आपले हे घेवन लोक उबे रावता आनी लोक ताका प्रतिकार करता. कारण सरकाराचेर कोणाचोच लक्ष ना, विश्वास ना. सरकाराचेर विश्वास दवरपाची कोणाचीच आज तयारी ना, कारण सरकार तितलें विश्वास पात्र जावपा इतलें मॅच्युअर्ड ना. तांचे निर्णय बदलत रावता. तांचे बाकीचे कांय ज्यो गजाली आसा, कृतीच्यो गजाली, एक्शन तांच्यो ह्यो तश्यो स्टेबल ना, त्योय बदलत आसा. आनी सरकार हें खंय तरी एक अस्थिरतेच्या सगळ्या हातूंतल्यान वता. इतली मेजॉरिटी आसून आनी इतले जेन्ना विधानसभेचे पळ आसून सुद्दां सरकार ज्या कमकुवत मनोवृत्तीन थंय वावुरता हें पळोवपाक जायना. हें पळोवपाचें सुद्दां खंय तरी दिसता की सरकार आतां खूब कमजोर आसा. मुख्यमंत्री जेन्ना इतलो थैथयाट करता आनी इतलो जेन्ना तापातापी करता तेन्नाय लक्षांत येता की हांकां विशय हँडल जायना. हे इरिटेट जाता. हे खंय तरी सामके पराकोटीचे तांचे एक मनस्थिती एक हलता आनी ते खोबळटा आनी ते चावता. कालचो प्रकार सादारणसो तसोच आशिल्लो आनी लोकांनी तो सगळो पळयला. फक्त मिराबागकाराचे सुद्दां जर आमी हांगा जर विचार केलो सो मिराबागकारांनी जें आंदोलन आतां चालू केलां फाटलीं 2 वर्सां ते थंय आंदोलन करता. हें आंदोलन जो मेरेन प्रोजेक्ट स्क्रॅप जायना धरणाचो किंवा बंधाऱ्याचो तो मेरेन आमी आंदोलन फाटीं घेवचें ना हें मिराबागकारांनी स्पश्ट शब्दांत आजूय सांगलां. सो येवपी काळांत आंदोलन कांय थारपाची लक्षणां दिसना. पुराय गोंयच्यान ह्या आंदोलनाक निश्चितपणान सपोर्ट मेळपाक लागला. लोक थंय जमा जावपाक लागल्या आनी सरकाराच्या एक्शनीचेर ताची तीव्रता कमी जातली काय वाडटली हें स्पश्ट जातलें. सरकारान ताची जाणीव ठेवपाची गरज आसा. सभापतींनी कालचें सभापतीचें वर्तन त्यातल्या त्याच खूब सौम्य आनी बरें आशिल्लें. तांणी खंयच आपलें रिएक्शन दाखोवना कारण लोक सगळे ताजेच आशिल्ले आनी ते लोकांक ते पर्सनली वळखता आनी त्या लोकांक ते पर्सनली जाणटा. ताका लागून तांकां मुख्यमंत्र्या सारको थैथयाट करपाक मेळूना आनी ते तांचो स्वभाव न्ही अशें एकूण तांच्या लक्षणां वयल्यान सगळें दिसता. आतां मिराबागकारांच्या विशया कडेन सरकारान गांभिर्यान पळोवपाक जाय. कारण जो प्रोजेक्ट 280 कोटीचो म्हणून सांगताले तो आतां 400 कोटी ताचो एक एस्टिमेटेड कॉस्ट दाखयता. म्हणजे कितें तरी आनी भर पडपाक लागल्या. लोकांच्याय मनांत ताका लागून आनी अस्थिरता निर्माण जावपाक लागल्या. ही अस्थिरता ही येवपी काळांत आनी तीव्र जावपाची शक्यता आसा. इश्टानो, आमी हांगा थारता. आमी सांगिल्ले विचार जर तुमकां मान्य आसा जाल्यार तुमी हो एपिसोड लायक करा, शेअर करा आनी आमचो न्यूज गोवा चॅनल सबस्क्रायब करा. तशेंच तुमची मतां ह्या विशया वयली कमेंट बॉक्सान घाला. आमी ताची जरूर दखल घेतले. धन्यवाद.